तो मरे मरिना एक्चुअली सारको हे रे डेंजर म्हणजे तेचें कितें करप आसतलें तें खबरूच ना. आमकां म्हणटालें तें कितें जाणा तो तुमकां वचपाक पासून मागीर दिवचें न्हय कित्याक ते गेटी घालतले आनी खंय बंद करतले आनी नुस्तेकारांक पासून वचपाक अलावड दिवचें ना आनी नुस्तेकारांक तर वचोंक दिना जाल्यार आमी कितें कशें आमचें पोट चलतलें. नुस्तेकाराची नुस्तेकार नुस्तें मारून जेयता न्हू आमकां सारके त्रास जातले म्हणून मरिना प्रोजेक्ट चड करून आमकां नुस्तेकार ना चडशे नुस्तेकारूच आहा न्हू ह्या गांवांत. नुस्तेकारांक त्रास जातलो म्हणून तुमी विरोध केलो. हां विरोध केलो. मरिना प्रकल्प म्हणून कितें म्हणून येतालो तो? मरिना म्हळ्यार ते जेटी म्हणटाले ते शहरान सांगताले जेटी कितें कंट्राक्ट मागीर ते पळय ते सायडीचे बोटी आहा न्हू ते हे रे त्यो कॅसिनोचे पळय त्यो पासून हिंगा हाडपाचें अशें म्हणून तिचे प्लॅन आशिल्लो. हय प्लॅन आशिल्लो ते कितें करी सांगूंक जायना रे आमकां आतां थिंगा बोट घालूंक दिले तो हात घालतले हात घाल एक फावट स्टार्ट केलें म्हणल्यार तूं कितलें कर तुमी आमी म्हणटले स्टार्ट केला न्हू तुमकां पयलेच अडोवपाक कळना जाल्यार काय म्हणटा देखून पयलेच जें हें करूं जावपाच करता तें बरें न्हू नाका तें नाका. सो पुराय गांवचे हांगचे जी हें आसा कम्युनिटी आहा फिशींग कम्युनिटी तेंच्यांनी फूल अपोज केला. हय फूल ओपन केला आनी आमकां भायल्या लोकांनी सपोर्ट केले भायले आमचे गोवाचे लोक आहा तेणी खूब सपोर्ट केला दिसता कितें मरिनाक लागून. मरिनाक आमकांच न्हू सगळ्याक शिड्डोना कांकऱ्या व्हडशे सगळ्यांक त्रासूच जातले मरिना जालें म्हणल्यार ताका लागून इल्लो न्हू व्हडलो खंय ते व्हडलो प्रकल्प. हय व्हडलो प्रकल्प. तर तुमकां लोकांक गांवचे सरकारान विचारूंक नाशिल्लें येवच्या पयलीं? ना ना तें कांय जालें उगीच्या उगी जालां इथे हाडलो आनी आमी आतां आमचें म्हणटा ते नुस्तें मारपाचें हिंगा कांयच दाखोवंक ना. आतां इतली फायबर आहा इतलो लोक नुस्त्याचेर जियेता तें कितें तरी आसपाक जाय आसलें न्हू गव्हर्मेंटान कितें फेसिलिटी करून फिशरीन तरी आरे आपले मनीस थंय नुस्तें मारता लायसन आहा मरे आमचे कडेन ते पासून कांय तिका खबरूच ना म्हणटा ती. तुमकां कसलो त्रास जाता सर हांगा सरकारान? हें जावपाक पडना तरी जाय जाल्यार आतां आमचे भुरगे आतां कशें पडबुडटले एक काज मेळना आमकां पळोवपाक काजू खाताले आमी निरो काडटाले सोरो काडटाले भुरग्यांक पळोवंक मेवतले आमचे आतां आले ते जाणट्यांनी रोयलेले ते दोंगरांनी काजी थोडे उरोंक ना न्हू उरोंक ना आनी आतां जायना रे काजूय जायना सगळें हें जालें न्हू झाडां येवन बोत्ता मरे आमी अशें लीप करताले न्हू तिका हें करता रे. आमी जरी एनवायरमेंटली आमी मरिनाक अपोज केलो पूण हांव म्हणटा तुमी बऱ्यो कितें तरी इंडस्ट्री खंय तरी हांगा हाडात आमच्या ह्या आख्ख्या मतदारसंघान कसलीच इंडस्ट्री कर एनवायरमेंट फ्रेंडली आसपाक शकता कसली तरी दुसरी IT इंडस्ट्री आसपाक शकता पूण ती हांगा ना आनी रोजगाराच्यो आनी कसल्योच संदी ना. लोक आयदर वेर्णा वता वा आनी खंय तरी वता वा पणजे वता आनी येदो व्हडलो मतदारसंघ हांगसरल्यान जो सुरू जाता बांबोळेच्यान तो आमच्या डोंगरी आजोसी गांवांत पावला. आजोसी गांवांत डोंगरी गांवांत जर पळयत जाल्यार खाजन शेती दुरदर्शता थंयचो एक जो पूल आसा जो अर्दवट बांदलेलो तो आतां पुराय केला पूण तो वचून थंय देंवपाक वाटना. तो कित्याक केला एक 16-17 कोटी मोडून हें आमी नको हेकाय सिल्वेराच जबाबदार आसा. म्हणजे हो जो आमदार आशिल्लो आनी आतां तो परत BJPन येवन आपूण फुडले फावट परत निवडून येवपाक सोदता तो आयज लोकांचे इशू कांयच घेना फक्त पार्टीचो प्रोग्राम आसा तो ते करतात आनी जे कोण म्हणजे पार्टी ती गव्हर्मेंटान आसा म्हणून लोक तांचे बरोबर आसत पूण मनांतल्यान म्हाका सपोर्ट ना. आनी आमी परतय जालें कितें की ऑपोजिशन MLA आसल्या कारणानूय परत सरकार मुद्दाम दुर्लक्षूय करता. पूण आतां सादो एक तो सातांचो पूल म्हणजे तुमी जाणा आसतले एक पोरूं एक जुनान मोठो पावस आयलो आनी सातान चर्ची कडलो पूल मोडलो सॉरी रस्तो मोडलो रिटेनिंग वॉल. आतां आमकां ओल्ड गोवा वचपाक तो बऱ्याक पडटालो एक 5 मिनटांनी ओल्ड गोवा आतां 1 वर्स जायत आजून त्या पुलाचेर कांयच एक्शन ना. सी बेजिकली ओवरव्यू जर सांगले जाल्यार सांत आंद्रेचे भरपूर विशय आसात आनी ते विशय अजून पर्यंत सुटलेले ना. नंबर 1 विशय जो म्हाका काळजाक पर्यंत लागता तो म्हणटा तो आज सांत आंद्रेच्या नॅशनल हायवेच्या स्ट्रेचाचेर लास्ट 2 वर्सांनी टोटल नंबर ऑफ फॅटल एक्सिडेंट जे जाल्ले आसा ते म्हणटा ते टोटल नंबर 23 लोक 2 वर्सांनी फॅटल एक्सिडेंटान त्या हायवेचेर ऑन द स्पॉट गेल्ले आहा नाजाल्यार ते GMCन वचून म्हणल्यार एका वरान गेल्ले आसा. सो हो जो आहा पळय सगळ्यांत मोठो मुद्दो जो आहा पळय तो डायरेक्टली काळजाक लागता कित्याक ही नॅशनल हायवे ही थ्रेट जाल्ली आसा म्हणल्यार इट इज अ डेंजर झोन जाल्लो आसा डेथ झोन जाल्लो आसा. हो जो आसा पळय हेका सोल्युशन अजून पर्यंत हाडलेलें ना.
दुसरो विशय म्हणटा तो मरिना प्रोजेक्टाचो जो इश्यू आसा तो नॅशनल लेवलाचेर तो 110% BJP सरकार आयलो जाल्यार तो डेफिनेटली हांगासर डम जातलो आनी कोण कांय करपाक शकचो ना. सो हो इश्यू जो आहा पळय तो सद्या प्रेजेंटली तेंच्यांनी होल्ड डावन दवरलो आहा. फक्त नॅशनलाक जर परत BJP आयले जाल्यार तो फूल ऑन स्विंग तो करतलो आनी तो केल्या उपरांत कितें जातलें हें सगळ्यांक खबर आसा. तिसरो म्हणटा तो इश्यू जो मेजर इश्यूज आहा आयज सांत आंद्रेन जो कोण उलयना सांत आंद्रेच्या खुबशे विलेजींनी आयज यंग भुरगे जे आहा पळय म्हणल्यार नॉट लेस म्हणल्यार एक 30 वर्सांचे ते 40 वर्सांचे लिवर पिड्ड्यार जावन पिड्ड्यार जाल्ले आसा. सोरो जो आहा पळय तो इतलो एडिक्शन जाल्लो आसा भुरग्यांक आनी इमेजीन कर स्कुलांतले भुरगे भायर सरले आनी सोऱ्याचे इतले एडिक्शन जाल्ले आहा की लग्न जाल्या उपरांत ल्हान भुरगे सुद्दां तांकां ल्हान भुरगे आसतात आनी ते 40 वर्सांचेर लिवर पिड्ड्यार जावन गेल्ले आसात. सो हो विशय जर सॉर्ट आउट करतलो जाल्यार रिहॅबिलिटेशन सेंटर जे आहा तेतून तांकां रिहॅबिलिटेशन सेंटर नाजाल्यार तांकां अवेरनेस नाजाल्यार तांकां गायडन्स दिवपाक लागून हांगासर फेल जाल्ले आसा. सरकार फेल जाल्लो आसाच प्लस हांगासर लोकल जो आमदार म्हणटा पळय तोवूय फेल जाल्लो आसा. सो बेजिकली हे खुबशे आनी हेजे तर खाजना म्हणटाले आमी रिवायव करतले ते खाजना खंय रिवायव जाल्ली आसा रे असं पण ते थंयसरच खाजना बुडटा खाजनाचेर तुमकां पळय अक्षरशः बुडोवन दवरता हो प्रकल्प जो आहा पळय तो चालूच आसा. हाजर रेजोल्युशन जे आहा पळय ते कांय जाल्लें ना. रोडाची एक्सेसिबिलिटी जी आसा पळय ते रोड जे अजून पर्यंत तुमी म्हणटाले ST एरियेन रोड जे पावपाक जाय पळय घरा कडेन पर्यंत ते पावल्ले ना अजून पर्यंत. कितलेशे रोड्स जे आसा पळय अनडेवलप्ड उरले आसा.